आमी आयज डिसिजन घेतला की आमी चवथी आमगे गणपती विसर्जन आमी तितून करपाना, तशें दवरतले करनासतना मागीर गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन तेजेर कितें एक्शन घेवची जाल्यार आमी गव्हर्मेंट ऑफिसार हाडून गणपती दवरतले, तेणी मागीर तें विसर्जन करपाचें कशें तें तेणी पळोवपाचें. कश्टीचो पिगरी इश्यू जो आसा हेजी 31 तारखे इन्स्पेक्शन जाल्लें, 29 आनी 31 तारखे. तेजे नंतर इन्स्पेक्शन जावन प्रोटेस्ट जावन आयज कितले तरी दीस जाले, पूण आजून पर्यंत पिगरी जी आसा ही बंद जायना, नाल्यार कसली तेजी कांयच कारवाय जायना. म्हणटकीर आयज तुमी सगळे लोक हांगसर येयल्ले, आयज तुमी कितें म्हण ठरयला सगळे लोकांनी? गेल्या म्हयन्याचे 31 तारखेक इन्स्पेक्शन जालें पळय, तेजेर सद्याक कशें जाला हेल्थाच्यान रिपोर्ट दिलो खंय पंचायतीक, पूण मेन कारण म्हणल्यार मेन हितून लागता पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्यान आजून पर्यंत रिपोर्ट सबमीट जालो ना. आतां इन्स्पेक्शन जावन जवळ जवळ 16 ते 17 दीस जाले, पूण आजून रिपोर्ट सबमीट जालो ना. म्हणून आमी आयज सगळे गांवच्या लोकांक कितें हांगा एक मिटींग घेवन तेजेर हेजेर कितें तरी डिसिजन जावपाक जाय म्हणून सगळे एक जाले हांगा. आम्ही सगळी कश्टी गांवच्या लोकांनी सध्या एक फायनल निर्णय असो घेतला की जो मेरेन ही पिगरी जी आसा, डुकराची पिगरी जी आसा ही त्या जाग्या वयल्यान बंद जायना. कित्याक म्हळ्यार उदक जें आसा हें आमगे व्हाळां सुट्टा आनी त्या व्हाळां आमी गणपती पायता. म्हणटकीर आतां गणेश चतुर्थी जी आसा, हे गणेश चतुर्थीक आमी तें डुकराचें उदक जें व्हांवता, हें गोवाचें उदक जें आसा हें उदक आमी आमगे गणपती कसो पावपाना. आनी हो आमी ठाम निर्णय घेतले कडेन आसा. सध्या आमी हे 2 दिसा आमी आमचो आमदार सावड्डेचो आमदार डॉक्टर गणेश गांवकर हांकां आमी मेळटले आनी ताका आमी रिक्वेस्ट करतले की तांकां जाता बेगीन हेजेर तोडगो कितें तरी काडचो म्हणून. आनी आमकां सरकार दरबारी तेणें न्याय दिवचो हे सगळे हितून. पूण कश्टी गांवचो जो आसा हो प्रोटेस्ट जर सरकार आयकना जाल्यार प्रोटेस्ट असोच उरतलो. कित्याक आमी मेन म्हळ्यार गणपती जो आसा, गणपती हे गोवाड्याक विसर्जन करपाना, एकूच आमी थारयला. आयज म्हळ्यार एक्सपेक्शन जावन 17 दीस जाले, पोल्युशन बोर्डाच्यान आजून रिपोर्ट सबमीट जालो ना. म्हणून आयज आमी डिसिजन हांगसर घेतला की हेजेर कांय आज पर्यंत हेजेर कांय डिसिजन जालें ना. मुखार डिसिजन जालें ना जाल्यार आमी जे आमगे गणपती विसर्जन आसा पळय तें तेणी पयलें आहा. जे इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले पळय तें उदक तें वेस्ट तें खंयचें विसर्जन आमगे नाला वयता पळय तेणी बरे भशेन पयलें आसा आनी तितूंत तें विसर्जन करपाक परिस्थिती कांयच ना. तें आमी आयज डिसिजन घेतला की आमी चवथी आमगे गणपती विसर्जन आमी तितून करपाना, तशें दवरतले करनासतना मागीर गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन तेजेर कितें एक्शन घेवची जाल्यार आमी गव्हर्मेंट ऑफिसार हाडून गणपती दवरतले, तेणी मागीर तें विसर्जन करपाचें कशें तें तेणी पळोवपाचें. तशें आयज आमी हे सगळे लोकांनी डिसिजन घेतला की आमी फाल्यां परत आमदार कसो मेळटा पळय आमगेलो अवेलेबल आसा तशें आमदारा फुडें वयतले आनी हो परत तशें आमी इशू मांडटले. तेणें आमकां सांगलें लिगली आमी हेजेर तोडगो काडटले. आमकां तो तोडगो चवथी पयलीं जाय कशा भशेन.